क्रिस्ततेच्या म्हज्या मोगाच्यानो आज परत तुमच्या मुखार एक नवो विशय काण घेवन हांगासर हांव हजर आसा आनी हो विशय जो आसा इमानुएल. इमानुएल म्हणचो शब्द म्हाका दिसता आमकां हर एक लागी हर एका क्रिस्तवाक आमी हो शब्द जाणा आसो असो अर्थ घे आमी जाणा आसो. इमानुएल म्हणल्यार देव आमच्या सांगाता आनी जायत्या जाणांक चडा भुरग्यांक इमानुएल म्हणचे नांव घे आमी दिता वा दिल्लें आसा. पूण हो शब्द कित्याक असो उपजालो हाचे फाटीं कारण कितें असो अर्थ आनी असो ह्या अर्थांतल्यान कितें देव आमकां सांगूंक आशित रावलो हें सगळें आज आमी जाणा सांगूंक प्रयत्न करया. इमानुएल म्हणचो शब्द हेब्रा भाशेच्या तीन शब्दांतल्यान उपजाता. इम, नू आनी एल. इम म्हणल्यार सांगाता, नू म्हणल्यार आमच्या आनी एल म्हणल्यार देव. एलोहिम, एल शदाय ही सगळीं नांवां देवाची पोरण्या सोल्ल्यांत आमकां मेळटात. एल म्हणल्यार देव. देव आमच्या सांगाता म्हणलो अर्थ. बारीक एक सादो अर्थ तो देव आमच्या सांगाता. पूण हो शब्द फकत एक सादे अर्थ मात्र न्हय, एक बासवणी जावन आसा आनी सांगाता एक उगडापणगी जावन आसा. तें कितें हें जाणा जायचे तर आमी देवाच्या उतरांत हो शब्द खंय उपजालो, कितें पासून तो उपजालो हें सगळें आमी समजला मात्र कळटा. हो शब्द पयल्या फावटी उपयोग केल्लो जावन आसा इसायाच्या ग्रंथांत 7 अध्याय 14वी वळेंत. आनी कितें हाच्या फाटीं कारण म्हणटना जुदाचो प्रांत कितें आसलो, ह्या जुदाच्या प्रांता विरोध नॉर्दर्न किंगडम इस्रायल आनी सांगाता आराम प्रस्तुत सिरिया हो प्रांत हाचे वयर आक्रमण करूंक भायर सरला आनी तांचो राय आहाज भियान कामता, थरथरता आनी देवा कडेन कितें करचें म्हूण ताका समजनासतना तो उलो मारता. आनी ह्या घडयेर थंयसर हाजाता 8व्या शतमानांचो बारी प्रसिद्ध प्रवादी आनी तो जावन आसलो इसाया प्रवादी. आनी इसाया प्रवादी म्हणटा भियेनाका राया खंडी जावन देवान एक निशाण दितलो. एक ओंकार स्त्री गर्भेस जातली आनी भुरग्याक ती जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हूण आपयतले. अशें देव आमच्या सांगाता एकूण थंयसर सर्वेस्पो देव दाखयतलो आनी ताच्या मरीफात देव आमच्या सांगाता आसा म्हूण आमकां तिळसितलो. आनी जें कितें इसाया प्रवादीन प्रवादन केल्लें हें जरिजोनचे क्रिस्ताच्या जल्मा सांगाता आनी त्या पासून क्रिस्ताचे जल्म जाल्ल्या वेळारच थंयसर मातेच्या सुवार्तेंत माते बरयता आसा 1 अध्याय 23 वळेंत जें कितें इसाया प्रवादीन प्रवादन केल्लें तें आज तें जरी जाला. खंडी जावन एक ओंकार गर्भेस जाला आनी भुरग्याक जल्म दिला आनी ताका इमानुएल म्हूण आपयतात, देव आमच्या सांगाता म्हूण आपयतात. जें कितें 8व्या शेकडांत वा शतमानांत जें कितें प्रवचन केल्लें कितलेशे वर्सां उपरांत क्रिस्ताच्या जल्मा मरीफात तें संपूर्ण जावचें ना अशें देव आमच्या सांगाता, लोकांक सांगाता दैहीक रुपार आत्मीक रुपार आनी सांगाता तेच्या सस्नीक रुपार सदांकाल तो जिवंक तो आयलो जावन आसा. आनी त्या पासूनच आमच्या पवित्र सभेच्या लितोर्जेंत प्रतरितींत क्रिस्मसाच्या परबेच्या वेळार आमी गायचें गायन घे आसा. ह्या दिसा देवाचो पूत जल्मालो बेतलेमांत आनी जारी केलो प्रवादांनी प्रवचन केल्लें. ह्या दिसा देवाचो पूत जल्मालो बेतलेमांत आनी जारी केलो प्रवादांनी प्रवचन केल्लें. हें आमच्या लितोर्जीक गितांनी बरयल्लें जावन आसा. तर ह्या इमानुएल म्हणच्या अर्थाक कितें
ताचे फाटीं आसचें देवशास्त्र वा कितें सर्वेस्पो देव आमकां सांगूंक आशेत रावलो हें सगळें आज आमी समजूंक प्रयत्न करया. तर मोगाच्या भावा भयणांनो, ह्या इमानुएल म्हणच्या शब्दाक कितें देवशास्त्र प्रमाणे म्हत्व आसा आनी पयलें जावन आसा ह्या म्हत्वांत बारी प्रमुख विशय आनी तेजो आसा सोम्याचे वा देवाचे मनशावतारपण, द इन्कार्नेशन म्हणटा. आमी पातयेचो देव आमच्या संगाता आसा म्हणटना तो देव मनीस जाल्लो आमी प्रख्यापन करता. देव मनीस जालो हें पातयेता. आमी देव म्हणटना सर्गार आसचो देव मात्र न्ही आमी उल्लेख करचो. देव आमच्या संगात आसा म्हणटना हो देव मनशा रुपार आयलो, मासा रुपार आयलो ही आमी प्रख्यापन करता. बारी व्हड विशय, कित्याक सर्वेस्पो देव केदींच मनशाच्या रुपार येवंक साद आसा गे, सादच ना, पूण हें घडीत घडलें, हें सहज जावन आसा. आनी हेंच इस्रायल प्रवाद्यान सांगलें, हांव खरें तर जल्मातलो आनी देव आमच्या सांगात आसतलो. म्हळ्यार तो मनशावतार काण घेतो, देव आमच्या सांगाता मनशावतार काण घेतलो. हें घडटलें, हें घडीत जावन येतलें. आनी त्या पासून दुसरो जो आमच्या मंजलांत पयल्या अध्यायांतच तें बरोवन घाला. सर्वे शब्द आसलो, सर्व शब्द देव जावन आसलो आनी ह्यो शब्द कितें जालो, मास जालो, मनीस जालो आनी ताणें आपली वस्ती, आपलो निवास मनशा सांगाता काण घेतलो. फिलिपियन पत्रांत दुसऱ्या अध्यायांत हें परत उल्लेख करता आसा. तो सर्वेस्पो देव तरगी आपल्याक ताणें खालतो करून घेतलो, आपल्याक ताणें उणें करून घेतलें आनी तो मनशा रुपार आयलो, आपल्याक खालतो करून मनशा रुपार आयलो आनी मरणा पर्यंत, खुर्सा मरणा पर्यंत आपल्याकच ताणें खालतो करून घेतलो. त्या पासून मोगाच्या भावा भयणांनो, परत परत आमी वाचता जेजू क्रिस्ताच्या उतरांनी कितें, जे कोणें म्हाका पळयलां तेणी बापाक पळयलां. ही इज द इमेज ऑफ द इनविजिबल गॉड. तो जो आसा दिसांतल्या देवाचो सदृश्य रूप म्हणून क्रिस्त परत परत आपल्या उतरांनी तो उल्लेख करत आसा. आनी त्या पासून पवित्र सभेच्या लिटोर्जेंत आमी हे विशय परत परत आमी वाचता. जावं परत सत म्हणटा असो प्रोवाची ते जे कितें आमची मागणी आसा ते त्या विशय हर एका कडेन हाच्या विशयी परत परत आमी वाचता. तो एक प्रमुख एक गायन जावन आसा आमचे क्रिसमसाच्या वेळार कुकोयो, आनी थंयसर दाविदाचे धूव औंकार म्हणचे ते गीत आसा आनी थंयसर आमी गायता, खंय आसा हो भुरगो औंकारी मरे थावन जल्म घेतलो, नीज देवातान उपजालो, नीज देवान जल्म घेतलो, देवाचो देव संवसारी मनीस दुबावतलो, शिरा पडलेलो. हें गायन आमी करता. कितें म्हणटा, तो नीज देवान जल्म घेतलो, देवांचो देव संवसारी मनीस, जे कोण हें दुबावतात ते शिरा पडलो म्हणटा. हें गीत आमी गायता. म्हळ्यार तो देवय, देवच तो, पूण तो मनीस जावन येयला. हें पात येता. मनीस जावन तो देवगी वय, मनीसगी वय आनी अशें ताच्या मनशावताराच्या विशयांत आमी सत मानता, आमी दुबाविना. हे आमी परत परत आमच्या मागण्यांनी, आमच्या गितांनी आमी उल्लेख करचे जावन आसा. दुसरी संगत, ह्या इमानुएल म्हणच्या संगतीक अर्थ कितें? दुसरी संगत जावन आसा तें आटापूण आसा आमच्या सल्वासांत, रिडम्पशन म्हणटा वा सॅल्वेशन म्हणटा. इमानुएल म्हणचो शब्द आमकां एक विशय तिलसितर आसा. देव आमच्या मदेकात आयला तर, आमच्या संगता निवास करूंक आयला तर, देव आमकां सुटका दिवंक आयला. आहाज रायाक थंयसर इस्रायल प्रवादी म्हणलें, आकां तांच्या वेळार दुस्मां तांच्या मुखार आसतना ह्या दुस्मांत सुटका दिवच्या पसत इस्रायल प्रवादी म्हणटा आसा आहाजा कडेन, पळय देवान एक खूण दाखयतर आसा, देव आमच्या संगाता आसा आनी त्या पासून देव आमकां सोडवण दिवंक आयला, दितलो, ताची खूण तो जारी करतलो म्हूण सांगतर आसा. आनी अशें जेजू क्रिस्त इमानुएल म्हणटना आमकां समजूंक मेळची दुसरी संगत जावन आसा ती जावन आसा सल्वासांव आनी सुटका, द रिडम्पशन एंड सॅल्वेशन म्हणटा.
मातेव वांजेलांत पयलो अध्यायांत 21 वळेंत थंयसर स्पश्ट बरोवन घाला ताका जेजू म्हूण आपयतले. गब्रियल दूत मरये म्हणटा ताका जेजू म्हूण आपयतले आनी तो लोकांक तांच्या पातकांत तांकां सोडयतलो. पातकांत तांकां सोडयतलो. परत गलात पत्रांत 14 अध्याय 4:5 वळ थंयसर बरोवन घाला आसा. वेळ येताना देवान आपल्या पुताक धाडलो एका अंकारे मरेफात या एका स्त्रिये मरेफात जे कोण नियमा प्रकार पातकांत पडून आसले तसल्यांक सोडवण दिवचे पसत आनी अशें आमकां भुरगीं जावचें देणें मेळचें पसत. कितें वेळ येतना देवान आपलो पूत ह्या संवसार धाडलो लोकांच्या सुटकेक पसत म्हणून परत आमकां वाचूंक मेळटा. आनी अशें तो देव मनीस जाल्लो मनीसान आमच्या संगात आयलो कित्याक म्हणल्यार आमकां सुटका दिवचे. आनी हे हरे पोटी इमानुएल म्हणून शब्द आमी उल्लेख करतना हेंच आमी उसात्र आसा. तो आमच्या सोडवणे पसत येयलो. तो आमच्या सुटके पसत येयलो. देव आमच्या संगात कित्याक पसत म्हणल्यार आमकां सोडवण दिवच्या पसत. आनी त्या पासून परत आमच्या क्रिसमसाच्या गितांत लिटर्जी गितांत आमी वाचता हा तुजे भाग दाविदाचे धुवे मरये देवान तुजे तान कूड घेवन सैमा पाताक ताणें निवारले. तो जल्मोन सैमा पाताकच ताणें निवारले. आदमा मरी फात आयिल्ले पातकाचो शिराक बस ताणें मोण काण उडयलो. कितले बरें विशय. परत आनीक एक गीत सांत आफ्रेमाचो बोवसो थंयसर सांत आफ्रेम बरयत आसा. थंयसर गीत आमी गायता. जल्मान आपला सोडयला देवपुता कृपा दाखय. जल्मान आपला सोडवण हाडला मेसिया पावका कोळत. जल्मान आपला सोडयला देवपुता कृपा दाखय. जल्मान आपल्या सोडवण हाडला मेसिया पावका कोळत. म्हळ्यार क्रिस्ताच्या जल्माच्या वेळार हे इमानुएल म्हणचे प्रवचन ते जारी जाता. तर असं प्रवचन मरिफात थंयसर उल्लेख करता. सांत आफ्रेम उल्लेख करता आसा आतां आमची सोडवण जाली. आतां आमकां सुटका मेळ्ळी. आतां आमकां देवान सोडयलां पातकांतावन. पळय कितलें बरें सोबीत मरिफात सोबीत रितींत तें आलोचन आमच्या संगात सांत आफ्रेम वांटून घेतत आसा. आनी अशें सर्वेस्पो देव आमकां सुटका दिता आमकां सल्फास दिता. आनी अशें आसतना परत पवित्र सभेच्या आनीक एक शिकवणेक आमी थंयसर एक घडीभर आमी आलोचना करूंक आसा. ती जावन आसा देव आमच्या संगात आसा म्हणटना थंय जावन आसा पवित्र मिसाचे वर्तेन सॅक्रिफीस थंयसर उल्लेख करत आसा. देव संवसारांत आयलो मनीस जालो सॅक्रिफीस भेटयलो आनी अशें आतां तो सॅक्रिफिसा मरिफात ताज्या मिसा मरिफात तो खुद्द तो त्या कुडींत त्या रक्तांत तो त्या उंड्यांत आनी त्या वायनांत तो हजर आसा म्हणून संगत आमकां स्पश्ट करता आसा. आनी स्पश्ट करून तो म्हणटा आसा जेजू म्हणटा आसा जे कोण ही कूड आनी रगात सेवतात तांकां हर एकल्यांकी सोडवण आसा. तेच न्ही की जावन सुवांचे 6 अध्याय 51 वळेंत क्रिस्तांव सांगलें हांव जावन आसा सर्गींतान देंवन आयलो उंडो आनी जे कोण हे खातात ते जियेतले. आनी हो उंडो जावन आसा म्हजेंच मांस म्हणलां. हो उंडो जावन आसा म्हजेंच मांस. आनी ह्या सगळ्या संवसाराच्या जिविता पसत हांव देवचें जावन आसा. तर कितें पवित्र मिसाच्या बलिदानांत परत क्रिस्त तो देव आमच्या संगात आसा. उंड्या रुपार आसूं पुरो पूण तो खुद्द ताजें मांस जावन आसा तो उंडो आनी ताजें वायन जावन आसा ताचे रगत आनी हाच्या मरिफात तो आमच्या संगात आसा आनी आमकां परत तो सुटका दितर आसा. हाच्या मरिफात आमकां एक नवो जल्म दितर आसा. आमकां एक सस्नीक जिवीत फोव करता म्हूण परत आमकां वाचूंक मेळटा. तितलें मात्र न्ही. आमी जाणा सल्मासो म्हणटना इगरेच्या रिती रिवाजा प्रमाणे तर सल्मासो म्हळ्यार फकत पातकांतां सोडवण मात्र न्ही. ताच्या बदलाक पातकांतां सोडवणा प्रासड आमकां हर एकल्यांकी देवा समान करची प्रक्रिया जावन आसा. ताका आमी थिओसिस म्हणटा वा डिफिकेशन म्हणटा. आनी अशें केदळा जेजू क्रिस्त ह्या मिसा मरिफात आनी हेर संगती मरिफात आमच्या संगात जियेतना तवळ आमकां पातकांतां मात्र सोडवण न्ही बगर आमकां हर एकल्यांकी दैवीक जावन तो रुपांतर करता वा दैवीक जावन आमकां बदलिता. आनी तेंच न्ही की सांत पेद्रोचें दुसरें पत्र 1 अध्याय 4 वळ म्हणटा कितें
आमकां हर एकल्या की ताच्या दैवीक संगतींत दैवीक स्वभावांत भागीदार करचे पसत आमकां वर्तें देणें ताणें आमकां फोव केला. आनी उपरांत फिलिपिल्या पत्रांत 3 अध्यायांत 20-21 परत तेंचे वाचता कितें ताणें आमकां आमचे अस्कत कुडी हे महिमे बरी जावचे पसत जेजू क्रिस्त आमकां एक सोडवणदार आसा. आनी अशें जेजू क्रिस्त म्हणचो सोडवणदार, जेजू क्रिस्त म्हणचो तो इमानुएल देव आमच्या संगत असो सर्वेस्पो देव पदकां तो सोडोवचें मात्र न्ही, आमचें अस्तित्व आमचे स्वभावच बदली करून आमचे अस्कत कुडी महिमे बरीत करता. जे कितें आदामान होगडयलें, देवाची इमाज, देवाचो स्वरूप जे कितें होगडयलो ताणें एदेन तोटांत तो परत आमकां भितर आसा. आनी अशें आमी परत देवाच्या रुपांत, देवाच्या त्या स्वरुपांत आमी बदलात आसा. आनी हे सकट जारी करता कसो म्हळ्यार सर्वेस्पो देव आमच्या संगाता येयल्या पसत वा आमच्या संगात आसल्या पसत हें करता आसा. इमानुएल देव आमच्या संगात आसल्या पसत. मुगाच्या भावान भयणानो, तिसरी संगत इमानुएल म्हणच्या शब्दाक आसा तर ती जावन आसा देवाचो संबंद आनी देवान दिवचो बरोवसो. इमानुएल म्हणटना फकत देवशास्त्र प्रमाणे देवाचे मनुष्य अवतार वा इन्कार्नेशन मात्र न्ही, देवान तेंचें सल्वांसो मात्र न्ही, रिडेम्पशन मात्र न्ही, ताचे प्रास आनीक एक अर्थ आसा. आनी तो जावन आसा देवान मनशा सांगाता आशेचो संबंद आनी मनशांकी दिवचो तो बरोवसो. आमी जाणा आसा सुरवेर देवान मनशां रचलें, आदाम आनी एवेक रचलें, दोगांनी पाताक आदारलें, पूण तो वळ पर्यंत सर्वेस्पो देव तांच्या संगाता जीव नासलो, तांच्या संगाता उलो नासलो, एक बरो संबंद आसलो. पूण आदाम आनी एवेन होगडून घेतलें, नाश करून घेतलें. असो परिणाम जावन कितें घडलें? असो परिणाम जावन ते देवाच्या सन्निधींत हांव पयस केले. जाल्यार की देवान मनशाक सोडूना, मनशाक तो आशेलो, हांव तांच्या सांगता जियोंक आशेता. आनी तापसूनच परत परत सर्वेस्पो देव तवळ आपल्याकच तो उगडापण करूनच आसलो. आनी मजेचे काळार सर्वेस्पो देवान म्हणलें, म्हजें सानिध्य तुमच्या सांगात आसतली, ताबर्नाकल रुपीत कर, आर्कापेट रुपीत कर आनी म्हजें सानिध्य थंयसर आसतली. आनी अशें सर्वेस्पो देव मनशा सांगाता परत वाचता एका रितीन तो जिवंक आशेतर आसा, परत तांच्या सांगता एक संबंद दवरूंक आशेतर आसा. तितलें मात्र न्ही, आमी वाचता उपरांत देव सर्वेस्पो देव वाचता टेंपल बांदलें आनी त्या टेंपलांत देवाचें सानिध्य येवन ते रावंक आरंभ जाली. आनी अशें देवाचें सानिध्य आतां परत परत आमकां देवाच्या उतरांत वाचूंक मेळटलें. पूण जाल्यार गे सर्वेस्पो देवान आनकी चड आशिल्लें, फकत टेंपलांत न्ही, फकत ताबर्नाकल मात्र न्ही, सर्वेस्पो देव आतां आमच्या काळजांत रावंक आशेतलो आसलो. आनी त्या पासूनच सर्वेस्पो देवान कितें आशिल्लें, हांवें मनीस जायचें, मनीस जावन तांचे मोदेक वचपाचें, म्हजें मोग उगडापण करचें, म्हजो मोग तांकां दाखयचें आनी मोगा मरिफात तांकां म्हजें तें बरोवसो हाडचें आनी अशें बरोवसो हाड तांचे काळजांत म्हाका एक जागो खण घेवचें. आनी अशें सर्वेस्पो जेजू क्रिस्त, सर्वेस्पो देव जेजू क्रिस्ताचो रूप काण घेतलो आसा, आमच्या मदेका जल्मात आसा, आमकां सल्वास भितर आसा, आपल्या कुर्साच्या मरणा मरिफात, आपल्या सॅक्रिफिसा मरिफात सल्वास भितर आसा. सांगाता सर्वेस्पो देव आमच्या सांगाता ताच्या आत्म्या मरिफात जिवंक तो आशेतर आसा. त्या पासून देवाचो आत्मो आमचे वेतो धाडतर आसा. हें सांगत देवाच्या उतरांत वाचता. आनी सकडी ही आशा जे कितें आसा पोरण्या सोल्ल्यांत परत परत देवान उल्लेखन आसा. इजाया आसूं पुरो, जेरेमिया आसूं पुरो, हर एकल्या प्रवाद, एजेकियेल आसूं पुरो, हर एकल्या प्रवादिनी उल्लेख केले विशेश कितें, हांव एक दीस येतलो, हांव तांच्या सांगाता जियेतलो, ते म्हाका वळखतले, ते म्हजो लोक जातले आनी हांव तांचो सर्वेस्पो देव जातलो. जाकराच्या पुस्तकांत प्रवादीन बरयल्लें 2 अध्याय 10-11 वळें थंयसर स्पश्ट म्हणटा आसा, ते म्हजो लोक जातले, हांव तांच्या सांगाता जियेतलो. पोरण्या सोल्ल्यान परत परत सर्वेस्पो देव म्हणटा आसा, ताबर्नाकलाची सानिध्य थंयसर आसा, टेंपलांत ताचें सानिध्य आसा. जाल्यार सर्वेस्पो देव म्हणटा आसा, हांव तांच्या सांगाता जिवंक आशेतर आसा. तो दीस येता, तो घडी येतले, ती वेळ येतलो, तो वळ ते म्हाका वळखतले, ते म्हजो लोक जातले आनी हांव तांच्या सांगाता जियेतलो. आनी त्या पासूनच
देवाच्या उतरांत जे कितें बरोवन घालां हें सगळें जड जालें क्रिस्ताच्या जल्मा रिफात. क्रिस्त जल्मालो आनी आतां तो लोकां मदें खात तो जिवंक आराम जालो. आनी त्या पासूनच हेंच विशय काण घेवनच उगडापणाच्या ग्रंथांत 21 अध्यायांत 3 वळेंत थंयसर हेच विशय जे कितें जकरिया पोरण्या सोल्लांत थंयसर स्पश्ट केली वा प्रवचन केली ती जारी जाल्ल्या विशयांत उगडापणाच्या ग्रंथांत तेंच प्रवचन काण घेवन थंयसर बरोवन घाला. पळया आतां देव मनशा संगाता जियेत आसा. तो ताचो लोक जावन आसा आनी सर्वेस्प देवच तांच्या संगात आसा. तोच तांचो देव जावन आसा म्हूण उल्लेखन आसा. आनी त्या पासूनच आमी वाचता आमच्या मागण्यांत आमच्या लितोर्जेंत देवाच्या उतरांत देवाच्या सुवार्तेंत कितें महिमा देवाक उंचर्गी प्रतिरींत हें वाचचें आमी प्रतिरींत क्रिस्मसच्या वेळार. महिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती मनशांक संवसारी. महिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती मनशां संवसारी. महिमा देवाक उंचर्गी पूण शांती मनशां संवसारी. कित्याक शांत आतां देवच तुमच्या मदेकात आसा म्हळ्यार संगत क्रिस्ताच्या जल्मा रिफात यथार्थ जाला. आनी शांती म्हणटना आमी जाणा आसा परत हेचे शब्दाचो अर्थ म्हूण काण घेतना आमी जाणा आसा शांती कोणाक? कोण कश्टांत आसात, कोण अडचणींत आसात, कोण दुखेस्त आसात तांकां शांतीची गरज आसा. कोण पिडेंत आसात तांकां शांतीची गरज आसा. कोण कश्टांत आसात तांकां शांतीची गरज आसा. आनी त्या पासूनच मनशांक संवसारांत शांती म्हणटना समजून काण घेया देव आमच्या मदेकात आयला आनी आमकां हर एकल्याक तो शांती दिवंक आशेतर आसा. आमकां हर एकल्याक तो बरोवस दिवंक आशेतर आसा. तुमी शांत रावात, हांव तुमच्या सांगात आसा, भियाय नाकात. कितलेशे फावटी सट्टा प्रास चडीत बरोवन घाल्लें एक देवाचें उतर आसा तर तें जावन बायबलांत तें जावन आसा तुमी भियाय नाकात. 365 फावटी बरोवन घालां हांवें. तुमी भियाय नाकात, हांव तुमच्या सांगाता आसा. हें जारी केल्लें क्रिस्ताच्या जल्मांत. आनी त्या पासूनच क्रिस्त परत परत आपल्या मणयारपणाच्या वेळार जेजू क्रिस्त आपल्या शिश्यांक म्हणटर आसा, आपल्या लोकांक म्हणटर आसा, हांव तुमच्या सांगात आसा, भिये नाकात, हांव तुमच्या सांगात आसा. आपल्या आपोस्तलांक म्हणलें माथ्याव सुवांचेर 28 अध्याय 20 वळ, हांव तुमच्या सांगाता काळाच्या अखेर पर्यंत आसतलो. हांव तुमकां होगडोवचो ना, तुमकां सोडचो ना, तुमच्या सांगाता आसतलो. परत वाचता जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन पोवन जाल्ल्या उपरांत कितें शीस घाबरून आसले, भियोन कांपोवन आसले त्या घडयेर तो क्रिस्त तांकां प्रत्यक्ष जाता वा तांकां तो दिश्टी पडटा. तो म्हणटा शांती तुमकां, शांती तुमकां, भिये नाकात, हांव आसांग आसा. शांती तुमकां, जशें बापान म्हाका धाडलां तशेंच हांव तुमकां धाडटर आसा. शांती तुमकां. भियाल्यांक, कांपल्यांक, थरथरल्यांक, कश्टां आसल्ल्यांक, ह्या संवसारांत कोणाक बरो वच नातल्यांक तांकां हर एकल्यांक क्रिस्त आपल्या जल्मा मरिफात, क्रिस्त आपल्या मनशा अवतारा मरिफात, क्रिस्त आपल्या सर्वासा मरिफात, आपल्या सोडवण्या मरिफात, क्रिस्त ह्या संवसारांत आयल्या मरिफात आमकां सांगता आसा, हांव तुमच्या सांगात आसा, भिये नाकात, हांव तुमच्या सांगात आसा, तुमच्या काळजांत आसा हांव. शांती आसूं दी. जावन सुवांचेर 14 अध्याय 27 वळ हेंच म्हणटा न्ही की समाधान हांव तुमकां सोडून वेतर आसा. संवसार तुमच्या भशेन न्ही समाधान. आनी त्या पासून तुमची काळजां तरतरची नाकात, घाबरवची नाकात, भियोवचे नाकात. समाधान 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 दिवंक हांव आशेता. समाधान हांव दितेर आसा. आनी त्या पासूनच परत आमच्या लितोर्जेंत तवळ तवळ याचे बाप आल्तरी थावन तवळ तवळ आपल्या लोकांक म्हणटा शांती तुमकां, सर्वेस्प तुमचे सवय आसो, शांती तुमकां, देव तुमच्या सांगात आसूं दी. कित्याक इमानुएल म्हणच्या शब्दाचो अर्थ कितें? देव आमच्या सांगात म्हणटना देव आमकां शांती समाधान दिता. सर्वांचो मात्र न्ही देवाचें लक्ष. देव आमकां फकत देवी रुपांतर करूं मात्र न्ही, देव आमकां शांती दिवंक आशेता. ह्या संवसारांत जियेतना नाना रितीची पिडा आसूं पुरो, नाना रितीचे कश्ट आसूं पुरो, हेज्या मदेकात सर्वेस्प देव आमकां अडचण्या मरिफात मदेकात आमकां शांती दिवंक तो आशेता. आनी त्या पासूनच आमच्या क्रिस्मसाच्या गितांत वाचचे एक गीत जावन आसा, सोम्या तुज्या जल्मा दिसा सर तोंडांनी होगळाव दिता. सोम्या तुज्या जल्मा दिसा सर तोंडांनी होगळाव दिता. क्रिस्ताचो जल्म फकत थोड्यांक मात्र न्ही ते होगळावपाचे विशय.
सगळ्या मनशाकुळाक सगळ्या हर एका व्यक्तीक हर एक रचनेक एक व्हडली विशय जावन आसले सट्टाक संतोश भरीत विशय जावन आसले कित्याक मनशां आशेन आसले की ते आमकां शांती जाय समाधान जाय आनी समाधान क्रिस्ता मरिफात आमकां लाभतेर आसा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, इमानुएल म्हणचो शब्द म्हणटाना समजून काण घेया देव आमच्या संगाता म्हणटाना फकत देव आमच्या संगाता म्हणल्यार एक ल्हानशा सादे अर्थ न्ही. ताचे फाटी एक व्हडलो एक बरोवोसो आसा, ताचे फाटी एक व्हडलो एक उगडापणगी थंयसर आसा. आनी तें कितें तें जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत जल्माल्या मरिफात थंयसर आपल्या मनशा अवतार तो सर्वेस्प देवच मनीस जावन येयल्ले म्हळ्यार सत आमकां उगडापण खातीर आसा. दुसरें जावन आसा ताज्या तो आमच्या मदें एकाद मनशा अवतार ओपार येयल्ल्या मरिफात तो आमकां सलवास खातीर आसा, आमकां सोडोवण खातीर आसा. तो नियमा सकल जल्मोवन आमकां नियमा सकल आसला मनशा कुळाक तो सोडवण खातीर आसा. आनी आमकां हर एक लागी दैवीक जावन तो रुपांतर खातीर आसा. दैवीक जावन रुपांतर केलें करचें मात्र न्ही, सांगात तो आमकां शांती आनी समाधान दीत आसा. ह्या संवसारांत जिवंक आमकां कश्ट आसा, आमकां अडचण आसत, आमकां दूख आसा, पूण हाचे मदें एकाद सर्वेस्प देव आमच्या काळजांनी जिवन आमकां एक बरोवोस दितर आसा, आमकां धैर्य दितर आसा. हांवें तुमकां होगडोना, हांवें तुमकां सोडोना, हांव तुमच्या सांगात आसा, भियातात कित्याक भिये नाकात, हांव तुमच्या संगात आसा. तर ह्या बरोवशांत ह्या शांतींत ह्या समाधानांत मोगाच्या बाबून आमी सगळे उसारया इमानुएल सर्वेस्प देव आमच्या संगात आसा म्हणून. देव बरें करूं.